मिसाचे सुरवातेक गीत घेवया A26 पेज 13. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सरया, दुनिया देवाक तीन हाणुया, आनंद आमचो ताका जोया. तारुणा तूं घडप दोनया, जिविता तूं जोरू दोनया. आमकां भुरग्यांक तूं वाडटा खंय, तुज्या राजांत व्हरून पावय. तारुणा तूं घडप दोनया, जिविता तूं जोरू दोनया. आमकां भुरग्यांक तूं वाडटा खंय, तुज्या राजांत व्हरून पावय. सगल्यांक तुमकां देव बरोच दिवं. तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी आमच्या मेलेल्यांचो दीस समारंभताव. ह्या वर्सा आमची कांय भावां भयणां कोविड-19 पिडेक लागून वो हेर पिडेक लागून तशेंच म्हातारपणाक लागून अंतरल्यात आनी ताच्या मरणाचे मीस पासून आमकां करूंक मेळोंक ना. मरण आमकां व्हड दूख हाडटा आनी जेन्ना आमच्या मोगाच्याचेर निमाणी नदर पासून घालूंक मेळो ना, वो मरणाचे मीस समोरूंक जावंक ना, तेन्ना आमचें दूख अदीक वाडलां. कोणाचोच गुन्यांव करूंक जायना, पूण हें दूख कोण पयस करतलो? जेजू आमकां म्हणटा, म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. जेजूच्या ह्या उतरांचेर विस्वास दवरून ह्या मिसांत वांटो घेवया. पयले भावानो, आयज आमी सोमेस मेल्ल्या भावार्थाचो उगडास कोत्ता आनी सरी तर 3 तरेन आमी पळयता पवित्र सभा. पयली सुवातेर आमी म्हणटा जैतिवंत पवित्र सभा. दुसरी म्हटल्यार जावन आसा कोस्टाची पवित्र सभा आनी तिसरी म्हटल्यार यात्रेकारां. ही 3 आमी पळयता. हाचे वयर आमी इल्लोसो नियाळ कोत्तले, पूण आमच्या सोंपलेल्या भाव भयणां पासत आमी वर्साच्या वर्सा ह्या मिसांत वांटो घेता. कित्याक तांणी जायते त्याग आनी सॅक्रिफायस करून आमकां घडयेक जावं घरां भाटां जायत्यो वस्तू आमकां दवरल्यात. देखून आमकां आमच्यान तांकां विसरूंक जायना. आमचे मोगाचे त्याग कसो आयज ह्या मिसाची भेटेर मागुया. सगळ्या मेल्ल्या भाव भयणांक जेजूच्या अमूल्य रक्तान तांकां नितळ करूंक. आनी तेच परी आमी आयच्या मिसाची भेटेर मागता. आल्बुकेर फॅमिली तांच्या वचून पासत बर्थडे रिमेंबरन्स ऑफ फिलोमिना फेर्नांदीस पुर्वजां पासत केतपुडे मागता. आनी फेलिसियो फेर्नांदीस आनी फाउस्टिना फेर्नांदीस हांगच्या वचून पासत दोनी देवान तांच्या आत्म्यांक शास्वस्काय मेळूंक. आमच्या पातकाची दुखदर म्हणया हांव पातकी सर्वशक्ती देवा आनी तुमकां बाबडेलो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदार बरें सोडून अभय जायती पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बावडेलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन.
सोमया ककतकर Somya Kakutkur, क्रिस्ता ककतकर Krista Kakutkur, सोमया ककतकर Somya Kakutkur, प्रार्थया अमर देवा आमच्या बापा दोयेन आमची मागणी आयक मेळ्यांतलो जिवन जाल्ल्या तुज्या पुताचेर आमकां आसा त्या भावार्थ्याक आयचे दिसा तूं नव्यान बोट दिताय तशेंच आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी आमकांय तूं पुनून जिवंत कोत्तले म्हूण आमकां आसा तो परवांचो दिक्तीर कर आमच्या सोमयाव तुज्या पुता जेजू क्रिस्तावर वेत करो देव तुज्या पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांक Amen. जॉबाच्या पुस्तका वेलें वाचप जॉबान म्हणलें कोण म्हाका मोची उतरां बरोवन दवरूंक दीत लोखंडाच्या विण्यान आनी चिरण्यान सासनांक उरता तशीं तीं खोडपान कांतून कोण म्हाका दीत म्हजो होक राखपी सोडवण्णा जिवो आसा आनी शेवटाक तो प्रितूम वयर उबो रावतलो हें हांव जाणो हांव नव्यान जिवन जाल्या उपरांत तो म्हाका आपणा लागीं बसयतलो आनी म्हजे कुडीन हांव देवाक पळयतलो जाका हांव पळयतलो तो म्हजे वाटेन आसतलो हेंच म्हजे दोळे ताका पळयतले दुसऱ्यांक न्हय ताकाच ते देखतले म्हजे भितर म्हजो जीव विरून वेता खोल म्हज्या काळजांत रिगला हो परवांचो देवाचें उतोरें देवाचे उपकार आमचो सबाब जातलो तुका म्हजो आत्मो उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा सगळीं म्हणुया तुका म्हजो आत्मो उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनान दवर तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा माई मोगान म्हजो उगडास कर सबाब तुका म्हजो आत्मो उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हजे काळजाचे हुस्के हळू कर म्हज्या तोलमलांतलो म्हाका निवार म्हज्या आट्या विटांचेर दिश्ट घाल म्हजे कोश्ट पळय आनी सगळीं म्हजी पातकां बोगोस सबाब तुका म्हजो आत्मो उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हजो जीव सांबाळ ताच्या चोपकेल्यांतलो म्हाका निवार तुका शेरोना येता म्हजो विस्वास निर्फोल जावन दिवं नाका निनूताय आनी प्रमाणीकपण म्हाका सांबाळूं कित्याक हांव सर्वेस्परा तुजेरूच पातयेता सबाब तुका म्हजो आत्मो उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा भाग्योन पावलून तेसोलिनकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप भावा भयणीनो बारवांचो नासलेल्या हेरां मनशां पोरी तुमी कोणती बरी जायना जावं मोन्नाची न्हीद न्हिदल्यात तांचे विशीं सोत तें तुमी जाणा जाल्ली म्हाका जाय जेजू मेलो आनी पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी तर सोत मानता तेच परी जेजूचेर भावार्थ दवरून मेल्यांत तांकां देव तांचे बरोबर परतून हाडटलो सोम्याच्या शिकवणेंतल्यान आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें सोमी येता तेन्ना आमी जिवीं उत्तोल्याव तीं मेल्ल्यान तांचे आदीं वेची नाव तर हुकूम परगटल्या महा देवदूताचो ताळो घासतलो आनी देवाचो कोर्णो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण खाशा स्वर्गावयले देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून मेल्ल्यान तीं पयलीं पुनर्जीवन जातलीं त्या उपरांत आमकां तेन्ना पर्यंत जिवी उत्तोल्या क्रिस्ताक ओतोल्यांत मेळचे खातीर तांचे बरोबर कुपाचेर उखलून उरतले अशें आमी सदांकाल सोम्या बरोबर आसतल्या देखून
ही उतरां मनान धरून एकामेकाक बुजवून दियात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak zoizoi, sorvesporak zoizoi, sorvesporak zoizoi, sorvesporak zoizoi. सोम्याच्या एकवटान मोरतात ती सुबागी, तांचे कोश्ट आनी वावर सोंपले. आज मेरेन तांणी विसव घेवचो, कारण ताच्यो कन्यो ताचे बरोबर आसात. Sorvesporak zoizoi, sorvesporak zoizoi, sorvesporak zoizoi, sorvesporak zoizoi. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातिवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेसून म्हळे, बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दुनियाव ह्यो वस्तू झणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो आनी सुपुल्ल्यांक उक्ते केले म्हूण हांव तुका दिनवासतां. ओय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगळे म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच अडकना बगोर एकूच बाप. तशेंच बापाक कोणूच अडकना बगोर एकलोच पूत. आनी ज्या मनशाक पूत आपल्या कुशीन बाप दाखयतोच. सगळीं तुमी कोस कोत्तात आनी ओज्याच्या भाराखाल आसात ती. म्हयशी यात आनी हांव तुमकां समाधान कोत्तलो. म्हजें जीव तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जीव सोंपें आनी ओलू म्हजें ओजें. जेसू क्रिस्ताचे शिवर्तमानी. वखाणी तुका क्रिस्त. फुडें भावनो, किसा गांवतामी ही एका गिरेस्त वेपारा कडेन लग्न जाता आनी लग्न जाल्या उपरांत एका वर्सान भुरगो जल्मता. पूण हो भुरगो पिडेंत पडटा आनी शेकीत तो मरता. तेन्ना ही आवय सगळींच काळजान तान रडटा. पिशी कशी जाता, एकलोच म्हजो हो ल्हान पूत कितें कोत्तली. दुसऱ्याची वचोन जानवाय घेता आनी कांय लोक तिका सांगता, तूं बुडाशी वचत जाल्यार तुजो पूत जिवन जातलो. आनी असलें आस्वासन घेवन ती बुडाशी वेता आनी सांगता आपल्या पुताची, आपलो पूत मेला. आनी ह्या वेळार हो बुडा अशें सांगता आवयक, तुजो पूत तुका जियो जावंक जाय न्हय जाल्यार तूं कोणायच्या घरान वच आनी जरी तर त्या घरान कोण मरूंक ना जाल्यार एक चिमटीभर सांसू हाड. इतलेंच तिका सांगता आनी वस्तुरी एके भाशेन भरमाशान भरून लोकांच्या घरांनी वेता आनी लोकांच्या घरांनी दारार मारता तेन्ना घुडेक तिका जबाब कितें मेवता. ती म्हणटा, तुमच्या घरान कोण मेला, आनी ती म्हणटा म्हजो घरकार सोंपला. आनी फुडें घरान गेल्यार आनी कोण म्हणटा म्हजो आपुरबायेचो पूत मेला. आनी फुडें गेल्यार तिका जाप मेवता, आपलो शामाय मेला, शापाय मेला. अशें तिका जायते तरेन जाप मेवता. तेन्ना तिका थावें जाता, मरण कोणाकूच चुकना पूण मरण सगल्यांक आसा. आनीक एक भाशेन भावार्थान भरून की मरण सदांकाल आसा म्हणून अशें भरवशान भरून ती बुडाशी वेता आनी ती ह्या बुडाची शीस जाता, डिसायपल.
फुडें पावन अशें कितें घडयेक आमी जाणाव ह्या दिसांनी कोवीड-19 हो मारेकार दुयेंस येयलें तेन्ना आख्ख्या संवसाराक कितें भोगलें जायत पयले सुवातेर आमची मोगाची वांगडी घडयेक आवय बापूय भुरगीं जावं जाणटी कितलीं जाणां सोंपून गेलीं आनी घडयेक हे आवय भाशेन आमची काळजां दुखवल्या आमची काळजां रडटात कित्याक आमची घरची आयज आमचे मदें ना पयशे पासून आमकां नाका पूण मोगाचे बाबडे न्हू आमची घरची आमकां जाय कित्याक ती आमकां ऊब दितली ती आमकां मोगान ओळखिताली आमकां वेंग मारतली बरोबर जेवताली पूण ती आमचे मदें एकसूरपणान आमी आतां घरान आसा अशें घडयेक आख्ख्या संवसारान ही पिडा येवन मोगाचे बाबडे न्हू आमकां सगल्यांक दूख जाल्या पूण आमी भियोवचें न्हय पूण मोगाचे बाबडे न्हू देव जावन आसा रोसनार आनी देवाक आमी उलो मारून ह्या संवसारान जियोंक जाय जरी तर आमचे लागीं गिरेस्तकाय आसतली घडयेक भाटां बेसां आसतलीं ती कसलोच फायदो ना जरी तर देवाक आमी उलो मारिना आनी देवाक आनी पवित्र सभेक आमी म्हणूं येता आमचें धान जावं घडयेक गरीब आसोवें जावं दुसऱ्या सवें दास्ती धरून आमी जियो जाल्यार देव आमकां सांडचो ना आनी ह्या पासून मोगाचे बाबडे न्हू लाखांनी म्हणूं येता सिर्वेसी गेल्यो आनी आयज जायत जाणां घरान बेकार आसा पूण एके भाशेन जेजू आमकां शांत समाधान दिता आनी म्हणटा धीर घेयात खेरेतपणी म्हजे जेजू तुमचेर घेयात आनी म्हज्या लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो अशें तर जेजू आमकां आस्वासन दिता जाल्यार आमी भरवंसो सोडचो न्हय पूण भावार्थ्या भाशेन आमी जियोंक गरजेचें आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां जॉबाचे कोस्ट आयले तेची फामील ना ताका घडयेक दूख जाली ताची गिरेस्तकाय गेली पूण तो कितें म्हणटा जायत देवान दिलें देवान व्हेलें देवाचें नांव व्हड जावं आनी उपरांत मोगाचे बाबडे न्हू घडयेक तो आपल्या जल्माच्या दिसाक शिरापता कित्याक हांव जल्मलो पूण तो तीर भावाट देवाचेर धरता जरी तो देवान करूंक ना तें पूण देवाचेर तो भाट आनी विस्वास धरून जियेता दुसऱ्या वचपान भागवत पावलो म्हणटा जेजू मेलो आनी पुनः जिवन जालो हें आमी स्वत मानता जेजूच्या भावाट धरून मेल्यांत जेजू आपल्या बरोबर हाडटलो म्हूण भागवत पावलो आस्वासन दिता आनी जेजू आयज बुजवणेचें उतर म्हयशियात हांव तुमकां समाधान करतलो आमचे तकलेल्यो जिवीत आमी जेजूच्या हातान घालुया आयज पवित्र सभा मोगाचे बाबडे न्हू 3 भागांनी वांटलेली आसा पयली म्हणल्यार जैतवंत पवित्र सभा जी आमची काल आमी बाबड्याचो उगडास केला सांता भक्ताचो ती जैतवंत जाली ह्या संवसारान घडये जायते कोस त्रास तांकां मेवले मोगाचे बाबडे मारतीरपण रगत भारयले जावं दुसऱ्या पासत घडये तांकां जिवेशी मारली पूण मोगाचे बाबडे न्हू तांणी देवाचेर भावाट धरून तेणीन भियोनासतना खालदारपण पवित्र आत्म्याचे व्हडान ती फुडें गेली तांकां आमी म्हणटा जैतवंत दुसरी पवित्र सभा आमी म्हणटा तांकां कश्टोली पवित्र सभा जी आमची मेल्ली बाबड्यां घडयेक आमकां दिसत ती स्वर्गार आसा भोव थोडीं घडयेक आसत पूण थोडीं पुरगुटरीन आसात तांचे आत्मे नितळ करुया जावं आमचे त्याग आमची मागणी आमी कोत्तेली मिसाचे पेटेन जावं सेमित्रीन आमी वचून एकल्यान आमच्या गोच्यांक जावं दुसरी कोण नासलेल्यांक तांचे पासत आमी मागूंक गरजेचें तांचे आत्मे नितळ करूंक आनी खरें म्हणल्यार मोगाचे बाबडे न्हू तांचे तर आत्मे नितळ जातले जाल्यार आमी मिसाचे भेटीन मीस आमी दिवन एके भाशेन आमी म्हणटा हे रियलिटी मिसां दिता तेन्ना मोगाचे बाबडे न्हू तांकां ती पावता आनी इल्ली ती नितळ जाता आनी पुरगुटरींतल्यान तान सासरे जिविताक ती पावयता तिसरी सुवातेर आमी म्हणटा आमी यात्रेकारां ही पवित्र सभा यात्रेकारां ही आमी सगळीं ह्या संवसारान जी येता ती पूण आमी बरें जिवीत जियोंक दोया मोया जावं घडये दुसऱ्यांक आमी आदार करूंक उदीक करून पवित्र सभे पासत आमी उदीक आदार दिवन पवित्र सभा आयज मोगाचे बाबडे न्हू जरी तो ती आसा जाल्यार तुमी सगळीं यात्रेकारां कशीं पवित्र सभेन येतात म्हणटच पवित्र सभा थिंगा जेजू ह्या साक्रामेंतान आसा जेजू आमकां संधान करता आनी मोगाचे बाबडे न्हू आमी आमची फिरगोस घडये भोंवन आसली पूण आमी येता त्या सोनवार आयतार आमी मिसां कोत्तेल्या तेन्ना मोगाचे बाबडे न्हू आमी
इल्लोसो वेळ जेजूक मागण्यांक दिवया. येयल्या उपरांत लेट येवचें न्हय, पूण पयलींच येवन जेजू सांगता आमी इल्लोसो वेळ सारुया आनी बरे भाशेन जे आमकां आमच्या बिस्मी साहेबान आमच्या वडील आमकां सांगता ते भाशेन आमी हें केलां तेंच आमी पाडूंक आनी बरे भाशेन आमी ह्या मिसाचे भेटेन येवंक आनी यात्रेकारांक कशी आमी आमचें जिवीत देवाक जाय ते भाशेन जियोंक ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार आमी मागुया. उबी रावन आमचो गोरजो आमी घालुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी आनी हेर धोर्मीक फुडाऱ्यांनी संकोश्टा वेळार आनी तांच्या वावराचेर लोक तिका कोत्तात तेन्ना आपलो वाबार्थ ओकोण करूंक उपाय घेतल्यार पुरो आनी ह्या वरवीं आपले पोरचेक बरी देख दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. पिडे खातीर सोंसतात तांणी निराशीपणाक सुवात दिना जावंक, पूण जेजू समाधान करूंक आपयता तेन्ना ताचे विणे कोरें जिवीत ना म्हूण सदांच उगडास दवरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आपल्या अपुरबायेच्या भावा भयणाच्या मोन्नाक लागून जायतीं आमचीं भावा भयणां रुदोन करतात. थोड्यांक दीस म्हयने वर्सां चल्ल्यांत तरी तीं त्या मोन्नाच्या स्वता कडेन समाधान जायनात. तांणी पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचेर विस्वास दवरून काळजी घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जायते दोतोर आनी नर्सी पिडेस्तां खातीर वावुरतात. तांणी उर्बेन वावरूंक पिडेस्तांक आपली उर्बा दिल्यार पुरो म्हूण आनी जेन्ना कांयच उपाय मेळना दिसता तेन्ना देवाचेर आपलो विस्वास दवरून पिडेवतांक आपले निमाणे दीस शांतीन काडूंक आदार दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे फिरगोजेच्या मेलोल्यांक आपल्या चुकीची माफी मेळून सासणाचें सूख देवान फावो केल्यार पुरो म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बापा खतखत्यान ही मागणी आमी घातल्यात. तुका जाय जाल्यार बापा आमकां ती मेळूंक त्याच क्रिस्ता आमच्या समेवरपी. आमेन. दाना तयारीच्या वेळार गीत घेवया C7 पेज 31. बापा
Soskay di melolia, ikaw tuka betoita, ani hebraton korta, tuji kon malay devoy, somestang sorgar pavoy, ikaw tuka betoita, ani hebraton korta, tuji kon malay devoy, somestang sorgar pavoy. मोठ्या बाबडेनो मोचे आणि तुमचे बलिदान सर पदभेदा देवपाक मानत असले जाण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या निखी पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव करुणेपा आमच्या पासत जेजू कुर्सार मेलो आनी पुनर्जीवन जाला हे आपले अगणित मोगाचे समर्पण तो आतां ह्या वेदीचेर नव्यान कोत्ता. तातूंत आमी भक्तीन एकटोता आनी आमच्या मेल्ल्या बाबडींक ताच्या वैभान दोयन घे म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या समेवरवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय इबारता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिनवासिया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पभेद बापा सर पदभेद आनी निसासनाचे देवा सर काल्यान सर ताय जो क्रिस्त आमच्या समेवरवी आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो दिसो आनी आमच्या फायदेचो. मरणांतलो जिवन जाल्यार जेजू वरवीं आमकांय भागी पुनर्जिवंतपणाचो भरवंसो उदेलो. मरण कोणाकूच चुकना म्हूण आमकां दूख भोगता तर अमर जिविताची बसावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा तुज्या भावतें जिवीत सरणां तें बदलता आनी संवसारांत बिराड मोडून येतात आनी स्वर्गार सासन निवास तयार देखून देवता आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दलबरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार पडल्या तुज्या वैभवान उंचसर्गीन तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचसर्गीन तुका जय जय. बापा करस पवित तूं सगल्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमच्या समेयाव जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरोंक सुसुंगवेच्या आदी ताणें एवढो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तितून फेंदीर वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नोफे आनी सासणी कोराचे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते भारावतले हे म्हज्या उगडासाक करात. पापडताचो घोट परगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर उक्ता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता. पापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो आनी सळवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप तुमचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या घोड येवपाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गाराबर तेका प्रितमोगान वाडय.
पुनरुज्जीवनपणाचो बरवासूर मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां निस्ताकुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामोड फुडें फाव कर. आमा समेस्ताची दया कर. म्हाका तकवार मारी देवाची माई सांगाती तेच पोती भागयोत दमदूतांनी सरकाली तुका मनवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाची सुखात आमकां वांटो दी. थंय सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता रुपी. त्या जेजू रुपी त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. आमच्या सडभंडाराच्या आदल्या मनान धरून जेजून शिकयल्ले मागणे भावार्थानुसार या. आमच्या आमच्या बापा बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळीन पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जे सुख भरवशान त्रेकतां तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली बाटाय. कित्याक राजवट पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनांक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थी दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे ताका शांती दी. आनी तूंच ताका एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोमयाची शांती सुद्दां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. क्रिस्त शांती एकामेकाक दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजे कडेन वता सुय येता जोडटी आनी कासडे सांग पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तुजे कडेन भलायकी नाकोत दिव. इदवायशेळी संवसाराचे पाप काडटले शेजोणा पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमचे दयाल बापा जेजूच्या मरणा आनी पुनरुज्जीवनपणाचो संस्कार आमी आतां संभरवला. ताचे वरवीं आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक सास जुवाड आनी शांती भोगूंक तुज्या गोपान घे म्हणून मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून याद जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक गीत घेवया T30 पेज 217. Moji mai tai ve tono ekti sukha bagi mota avan magi jasa gata sarga
चोयतलो स्वर्गार स्वर्गार आमची मायताय वेतोल्या स्वर्गार स्वर्गार आमची मायताय वेतोल्या आमची मायताय वेतोलो Iktis pagkapaki bota Akwan magitsa sanggata Sorkara sultono Sorkar Sorkar Amchi mai tai vetolya Sorkar Sorkar Amchi mai tai vetolya ओतमी कुमन्याचे मागणे मोज्या जेजू बो पवित संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोशिलो कोडसुरू केदीस म्हाका निर्मिनाका आमेन